देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जिविताचे यात्रेंत जेजू आमचो सांगाती. तो आमच्या दुखांत कश्टांत सांगात कोत्ता. जेजूचें आसने सगल्या घोडितांनी आमकां घोटाय दिता आनी बोळवून कोत्ता. जेजूक वळखता, अणभवता, ताच्या जिवितान कुशालकाय आसा. जेजूक आमचें जिवीत सगलें उक्तें. ताका कांयच लिपलोलें ना आनी लिपूंक जायना. जेजू सदांच आनी सदां काल आमचे सोवें रावूंक आशेता आनी अंत्रेकता. जेजू आमच्या एकसुरपणांत आमचो सांगाती. जेजू आमच्या दुखांत आनी कश्टांत आमचें बोळ. जिविताचे वेगवेगळे परिस्थितींनी जेजूचें हाजीरपण दूख पयस कोत्ता, कुशालकाय वाडयता. आमच्या जिविताच्या घोडितांनी जेजूच्या हातांत आमच्या जिविताचें समर्पण करुया. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करून आनी परतून मेलोसोर पवित्र राव, कुशाल राव.